क्रिस्तदेव मुखार भावन आनी भयणीनो, आयच्या दिसा जून म्हयन्याचो पयलो दीस ह्या आयताराच्या संताच्या दिसा आमी हांगासर जमा जाल्या. प्रत्येक जावन 3 संभ्रम ह्या मिसा वेळी आमी सोलो म्हणटल्या. पयल्यान संतकटे हे वाड्या घरा ताच्या वाड्याचे फेस्त ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार सोलो म्हणटा. दुसऱ्यान आमच्या फिरगजेन आनी एसीजीन अधिकृत रितीन क्रिस्ती शिक्षण उद्घाटन करतल्या. आनी तशेंच आयच्या मिसा वेळी आमी आवयांचो जुबलेव प्रत्येक तरान संभ्रम केल्या सांगत आसत. बापयांचो उगडासकाणी तांचो जुबलेव संभ्रम करतल्या. प्रत्येक जावन आयच्या दिसा प्रवेश घायता आसतना क्रिस्ती शिक्षक तशेंच 10 क्लासीची 10 भुरगीं प्रस्तुत शैक्षणिक तांकां दिल्ल्या पाठ पुस्तकाचो मुळावो नांवां घेवन हांगासर आसा केल्ल्या ह्या फुलांच्या झाडाच्या चडकेर ते दवरतले. आयच्या दिसाचे मिसाचे प्रधान याजक भौमानाधिक मोन्सिन्योर फर्डिनांड गोन्साल्वीस उदाक वतून पोशण कर सांकेतीक रितीन ह्या क्रिस्ती शिक्षणाच्या शिकपाक ह्या वर्साक ते चालन दितले. त्या उपरांत सत्मता मागणे जाताच सर्व शिक्षकां आल्तारे फुडें येतात आनी विगारपाक तांकां बसवणेची रीत सोलो करतात. तर ह्या संभ्रमीक मिसा वेळी आमी प्रत्येक जावन आमच्या क्रिस्ती शिक्षण दोतोर दिवच्या शिक्षकां पासत दोतोर जोडच्या सर भुरग्यां पासत आनी प्रत्येक जावन आमच्या आवय बापाय पासत आमी मागया. सांगत आस ह्या मिसा वेळी आमच्या धन्य देवाक आमी अर्गां दिवन आमच्या प्रत्येक जावन सर फिरगजेची भुरगीं सोम्याच्या पावलांनी सोलो आमी मागया. तर आतां आमी सर उबे रावया, प्रवेश गीत गावया. या पवित्र वेळारे जेजूच्या स्वर्गारोहणाचे फेस्त आमी आचरण करता. आनी संत कटे वाड्याची तांच्या वाड्याचे फेस्त सांत आमच्या मानाक संभ्रमान आचरण करतात. आनी मिलार बायच्या मानाक फेलिसियाना लुईस मिलारोस बी मेस दिता. तशेंच मिलार बायच्या मानाक सुकुर्बी मिलाराच्या मानाक दिता मेलिसरंदीस तांशे. आनी आम्हा सर्वांच्या येते बसत आवय बापायांच्या येते बसत आनी क्रिस्ती शिक्षण करचे येते बसत आनी आमच्या शिक्षकी प्रत्येक जावन क्रिस्ती शिक्षण घेवच्या तांचे बसत आमी मागया. बापाचे आनी पिताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नामी
आमच्या सगळ्याचे दुगेच त्याची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचे पोट तुमचे सगळे आसलो. मोगाच्यानो एक कुटुंब जावन ह्या देवदेवतांत आमी जमो जाल्या. आज आमी जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाचे फेस्त आचरण करता. आयची देवस्तुती सोम्या साक्षी जावन उलो दिता. पुन्हा जीवनपणा उपरांत आपल्या अपोस्तलांक दिश्टीक बुडोवन वेळ दिल्लो जेजू परत तांकां सांगाता हाडटा. आपल्या स्नेहितान भरता आनी मुखल्या पंथावरांक तांकां तयार करता. आमी निसामाक मग्न जावन सोम्याची निसा मुखार व्हरचें मिशनरी जावन सोम्याची कृपा आमी मागया. आज जागतीक आवय बापायांचो दीस आचरण करता आसतना आमच्या सर आवय बापायांक तृप्ती, गदोसकाय, बळ भलायकी लाभो अशें कुटुंब स्पिरितान जियोव माया मोगाची जिणी बांदून समाजान एक आदर्श आवय बापाय जावन उत्तीम दिनी जियोवंक कृपा फावो जावं म्हूण मागया. मोगाळ बाबा भयणीनो, आज आमी आमचे भुरगेचे क्रिस्त शिक्षणाच्या वर्साचे उक्तावण करता. भगवताच्या मेटांनी बरोसाचे वाटेर म्हणल्यार देयाखाल हे क्रिस्त शिक्षणाचे वर्स आमी सुरवात करता. हो दीस देव ताचो मोग आनी ताच्या भुरग्यां परी जियोवच्याक लाभलेले आपुणे सोडून हर एका भुरग्यान बरोवशांची जिणी जियोवचे प्रतिरूप जावं म्हूण आमी मागया. आज आमी सांत गॅटिये वड्याची कुटुंबादारां आमचो पात्रून सांतांतरीक अर्घ दिता आसतना मुखल्या दिसांनी आमच्या वाड्याक एकवट माया मोग दराळ बापान फावो जावं दी म्हूण ह्या एवकरीच्या बलिदाना वेळार मागया. मोगाळ भाव भयणीनो, आत्ता परिप्रस हांगासर प्रस्तावन आमी आयकताले. नवीन इराका खातीर आमी मागता. पयले आवय बापायचो चुकलेब सांताकाटे एवढ्याचे वड्याचो संभ्रम आनी संगता प्रत्येक जावन आज क्रिस्त शिक्षणाचे उक्तावण वार्ताच्या मेटांनी वर्साच्या वाटेर वचून प्रत्येक मुलो आसा जाल्यार प्रत्येक जावन जेजू आज आमचे खातीर सर्गार चडोवन गेला. नयांता अनाथांक सोडोवंक बघा पवित्रात्म्यान आमच्या लागीं दवरला ताणें आनी आमकां तो भरोसो दिवन आसा. त्या अर्घां दिता आसतना हे पवित्र दिसाचें बलिदान घडोवच्या आदीं आमच्या पापकांची दूख आमी धरया. आमचे चुकी वळखून म्हणया, हांव पापी देवा आनी तुमकां पाप म्हणून म्हजो मुझे सर्वद्वेदा देवांची कामृत करू आणि आपली वाट मगसून आमकां सत्याच्या जिविताक पावो. Krishna
प्राप्तुया सत पदवीधराणी भौम मोगाळ बापा तुझ्या पदा जेजू कायच्या दिसात तुझ्या संगीच्या महिमे पार देखो संत तुझे काळजाने दुकार कालिता आमचे दृष्टी बाहेर बसवणी तुम्ही त्याच्या हातांगल सोळा अधिकार घेऊन जेजू आमच्या मध्ये आसाने तो संसार सलेता म्हणून धीर भावार्थान सत म्हणता तर सगळे मनशाकूळ आणि सरस्ता जेजूच्या महिमेत वाटो घेऊन पावास आमच्या जळ्याच्या बसातनी धन्य आमगाताच्या वावराचे प्रत्येक भागेली कर म्हण मागता आमच्या सगळ्या आमच्या पिता जेजू ख्रिस्तावरती तो खरं दे तुझे सर्वबोधात्म्याच्या एकपणा जियेत आणि राजभोट सुरुद शास्त्राच्या शास्त्रा धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतले वचन म्हज्या ग्रंथाच्या पहिल्या भागात ये थियोफिला जिसून आपले काम सुरू केले तवळतावन ताका सरकार पावलेलो तो दीस पर्यंत ताणें केल्ल्या आनी पवित्रत्म्या मरिफार आपले विंसून काडिल्ल्या धर्मदूतांक ताणें शिकयिल्ल्या स्वसंगती विशयान हांवें बरयला आपल्या मरणा उपरांत काळार आपूण परत्यान जिवन जरावन समान आनी रुसवतांनी तांणी तांकां दाखोवन दिले 40-20 पर्यंत तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राजा विशयान तेचे लागीं उलयलो एक फावटी ती संगता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सर वचनाय बगर बापान वाचयल्ल्या देवाची वाट पळोवन प्रवासे म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली आनी ताणें म्हणलें त्या बसवण्या विशयान म्हज्या सुतोंडांतलें अशें तुमी आयकलां जो हांवें उदकाचें स्थान दिलें पूण तुमी आनीकय थोड्याच दिसांनी पवित्रत्म्याचें स्थान घेतल्या अशें धर्मदूत संगता मेळ्ळ्या वेळार जेजू लागीं विचारून लागले सोम्या ह्याच काळार तूं इस्रायलाचें राज पुनर्स्थापीत करतलोय पूण ताणें तांकां साप दिवन म्हणलें बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ तरी समजून घेवचें काम तुमचें न्हय पूण तुमचेर पवित्रत्व येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पोंताकावन पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्या ताणें इतलें सांगून जातच ते पळयो नासतनाच तांकां वयर उबार व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखां वयलो तांकां एक गुपान लिपयलो अशें सडत वयताना आनी ती आनीकय मळबाक वचून इश्ट लावन आसतना दवे वस्तून विसरले दोग जण एकच ताणें ताचे सरशीं उबे जाले ते म्हणाले गलिलियाच्या मनशानो तुमी अशें मळबाक इश्ट लावन कित्याक उबे रावल्या हो तुमचो मदलो वयर उखोन व्हेला तो जेजू जसो तुमी ताका सरकाक सोडून वयताना पळयला तसोच परत्यान येतालो देवाचें उतार हें Page number 184. Santo Sacha Bulgara
त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणे अशें पयलेंच बरोवन आसा
क्रिस्तांक ससूंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा. ताच्या नांवान जिणी बदलापाचो आनी बादकाच्या बक्षणाचो संदेश जेरुसलेमांतल्यान सुरू कर, सरपंचाक फरकड करूंक जाय. तुमी ह्या संगतीक साक्ष. म्हज्या बापान बासयल्लें तें तेणें हांव तुमचेर पाठयतलो. पूण सर्गीकान आमचे सत्तेक तुमी बळवंत जायचे, तुमी शहरांतच रावाचे. उपरांत जेजू तांकां शहरांत भायर बेथानिया पर्यंत आपूण व्हरून गेलो. थंय आपले हात उबारून ताणें तांकां आशिर्वाद दिलो. आशिर्वाद घेवन आसतनाच तो तांचेतान मेट्टो जालो आनी ताका सरकार उबारून गेलो. ताका आराधन करतच त्या वट्ट्या संतोशान जेरुसलेमाक पाठवून गेले आनी थंय खरी एक दीस देवळाक बसून ते देवाची स्तुती करीत आसले. देवाचे उतर भावानी भयणीनो आनी भुरग्यांनो, आयच्या दिसा द फीस्ट ऑफ असेन्शन जेजूच्या स्वर्गारोहणाचे फेस्त आमी आचरण करता. जेजू ह्या संवसाराच्या मोगान आयलो, क्रुसाचें मरण मेलो, पूण पुनर्जीवन जावन आमकां वर्तेन भायस ताणें दिलें. संतोष उल्हास आमकां दिलो. आनी एक दीस आपणाचे विसाम जाल्या उपरांत ताच्या शिसांचेर पातळी दवरून तो सर्गार वता. ताका आमी म्हणटा जेजूचें स्वर्गारोहण. आनी सद्या तोच्या काळार प्रत्येक जावन जेजूच्या स्वर्गारोहणाचेर मेडिटेशन मदीं आसलेले व्यक्ती एक काल्पनीक म्हणल्या परी एक घडीक ते अशें दितात. जेजू सर्गार चडून गेलो पळय आनी वयर वता आसतना कोण आसा पळय, देवदूत आसा. आनी देवदूता पैकी महादेवदूत आसा. त्या महादूता पैकी तुमी उडास केल्यार सप्टेंबराच्या 20 आनी 9 तारीखेर ते फेस्त आचरण करता. हो सा मिगेल, सा रफाएल आनी गाब्रिएल. आनी ते जेजू मेळ्ळ्या वेळार सा मिगेल मायकेल जेजूला म्हणटा खंय, सकयल संवसारांत कशें आसा. तो जेजू सर्गार चडलो म्हणटा खंय, संवसारांत बरें आसा. उपरांत बडवो गाब्रिएल मुखार आयलो पळय आनी म्हणालो पळय, तुवें संवसारांत बापाची बरी खबर लोकांक सांगलाय की. म्हळ्यार तुज्या बापाचो पूत ह्या संवसारान कळीत आसा, तांकां सगळ्यांक खबर सांगलाय की. जेजूची जाप हांवें सांगला, पूण संपूर्ण रितीन हांवें सांगूंक ना. तो भाव जालो. तो तक्षण तिसरो थंयसर येता, मंगळसर थंयसर पळयता वो रफाएल तो विचारता. तशें म्हणल्यार ताचो अर्थ कितें? तुवें देवाची खबर ती जी आसली संपूर्ण रितीन करूं म्हणटा तर तशें कितें? तो बोलो जेजू म्हणटा ताचो अर्थ की आयक, हांवें सुरू केल्ले म्हजे मिसां म्हूण धरूंक हांवें 12 शिसांक वेंचला. 12 जाणांक आनी तांचेर पातयेन तूं आयला की. तो व्हड मायकेल हो मिगेल मागून मुखार विचारता, तुवें 12 जाणांक वेंचल्ले ते फारिसेय, याजक, वकील, हो बुद्धवंत आनी बरे प्रसंगदार कितें? जेजू म्हणटा न्हय, व्हडले हुशार बुद्धवंत न्हय,
बघा ते मनुष्या त्यांचं नाचलेचे पागी व मोगोर आणि पेद्रू सुमाव जागो माते सुमाव हे 12 जणांची नाव सांगली आणि तांदूळ सुख करून मागे आणि त्याच्यामध्ये एक झालं थैसर कमी धर्माचं हे ऐकून दुनियाचे जाप दिल्यावर हे मात हसले पडल्याची ताप दिला आणि आवडणारे जेजू मौन हसू रावल्यावर म्हणता आय हॅव ट्रस्ट इन देम म्हाका तांचेर पातयेणी आसा ते अशिकपी बुदवंत न्हय मासली धर्म मासली घाणचे मनीस ते पागी आणि चड बुदवंत न्हय विद्वांस न्हय पूण तांचेर म्हाका पातयेणी आसा मोगाळ भवानी ही म्हाका पातयेणी आसा म्हणून आमकां हर एकल्या ताणें पवित्रांत काणगेल्ल्या वेळार सांगलें आसा पवित्र कुंभार काणगेत आसतना आमकां अर्थ दिल्ले आसा क्रिस्मा वेळार ताणें आमकां अदीक रितीन घटाय दिल्ली आसा आनी विमी सक्रामेंत काणगेत आसतना तो आमचे पातयेर आसा म्हणलें आज आमी समजून घेवचें मोगाळ भवानी भयणीनो जेजू आज सरकार चडून गेला म्हणल्यार आमकां सोड वचोंक ना बगार तो आमचे विस्वास दवरून गेला पण हांगासर विविध सक्रामेंत प्रतीक जावं ह्या 7 सक्रामेंत ताणें आसात तो आमचे संगी आसा म्हणलें तर दाखोवन दिता आयचे पयले वर्साक व्हडले लंब दुसरे वर्साक जालें लंब ते लंब समूह वचना मोठ्यान हांव समुद्र जाल्यार उडान दवरा सरकार सोडून वेच्या पयले सोनी आपल्या शिसान पवित्र बसयता आनी आपूण सरकार चडून गेल्ले वेळार तो म्हणटा म्हजे मदतीन तुमी चलपाक जाय म्हज्या कृपेन तुमी मुखार वचूंक जाय आनी म्हजे साक्षी तुमी जावंक जाय तुमचेर पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी उपरांत जेरुसलेमांत आनी सगळ्या आख्या जुदयांत सामार्यांत आनी संवसाराच्या पोता पर्यांत तुमी वचूंक आसतलें ह्या देखून हे सामान्य मनीस असामान्य काम केलें जाल्यार भगेव थॉमस तसलो थोड शाखाला आमच्या भारताक आयला जाल्यार उदीत गांवांनी हेच सादे सभ्य शिकप नातले व्यक्ती तो देवाचो सुवार्थ प्रकट करता त्या देखून सांत थॉमस तो म्हणटा देव he does not call the qualified but qualifies the called. His trust is in each one of us is immeasurable. तो अर्हता एलिजिबिलिटी आणि असं लँग्वेज ना बघा आपल्याक whoever is called अर्हता असं शकता देखून आपल्याक तो अर्हता दिता तर आमकां आमच्या हरियेतल्या ते मेजूंक सकनतली बुटपाकान आमकां दिल्ल्याक ती समजून घेवचें आनी आज आमी समजोवचें आमचे मिसां आमी तयार करता आसतना आमी एक सुरांनी आमचे संगत आसा 8 जाण आसात ते मिसां आज जारी करून म्हाका तुमकां कर जाल्यार आमच्या मुखांत शिक्षक शिक्षकी ते वावर करना आसात तुमी आवय बापाय लक्षिल्यान ती सुवार्ता प्रकट करतात आनी आज शैक्षणिक वर्सांत दोतोराचें वर्स आरंभ करता आसतना आमकां लाभल्लो व्हडलो वो नीज वर्ग भावार्थ आज आमी आमच्या प्रत्येक जावन प्रवीणता जोडिल्ल्या शिक्षक मुखांतर आमच्या भुरग्यांक आमी दिवंक वेता शेअर करूंक वेता वांटूंक वेता मोगाळ भवानी भयणीनो हेब्रेवांत बरयल्या त्या वाचपांत दुसऱ्या त्या वाचपांत क्रिस्त सरकार प्रवेश जालो आतां सरकार जावन आमचे कसो तो विनंती करता म्हणून सांगता त्या सुवातेंत
जायते आम्ही आयकता स्वामी सर्गाच्या पहिले पातकाच्या भक्षणाचो आदेश दिता ताच्या नांवान जिणी बदला बजो आनी पातकाच्या भक्षणाचो संदेश जेरुसलेमांत सुरू कर सर भरसांग दिवंक आशेता आज मोगाळ भवानी भयणीनो आम्ही देवाची सुवार्ता प्रगट करत असताना पवित्र पुस्तक आम्ही वर सप्तांग सांगा जायी थोड्यांनी घरा वचून सांगचो आसा तांची बुद्धी तांची सार सारकी ना बगारात पवित्र पुस्तक आमच्या जिणेंत वडीचे आनी आमच्या घरांनी तो पवित्र पुस्तक वाचून जाणवाय जोडीचे अधिक प्रसंग उलयतना मनशाक जाप दिवंक आमी त्या रितीन जाणटे जायचे तर बघा भवानी भयणीनो आज आम्ही हर एक यांनी आमच्या दयाळ्यान धुयेत अनेक या गुत्तेजेचे उतर दिवेत नीतीपासून आम्ही दृढ मोहन करियेत आणि दिसा आमचे जिणी करता जाल्यार परत 7 ऑगस्ट म्हणटा पयस आमचे थंय पयस ना कित्याक तो इगत मातेचो मस्तक थंयसर पूल आसा थंयसर मस्तकी आसा सोमी सर्ग प्रवेश जाल्यार धावेत पूण भविष्यवेच्या आनी सगळ्यांका मुखार आज आमकां बळवंत करता या पुढील येवगणिस्ताक व्हडल्या अभिमानान मोगा हर एका आयतारा 7 जाल्या हर एका दिसा आनी अशें आमी हजर जाता आनी सोम्यान थंय आमचो संबंध आमी वाडयता आनी जाता तितलें तेज्या मोगान आमी व्हरता आसतना आनी आमचो उजवाड हेरांक आमकां भांगूंक साथ जालें आतां जिणयेक आमी कितें लागू करयेत सोम्यान आपल्या सिसान कळीत केलें हांवें बापा सरसी पाटी वचूंक आसा सोमी बापा सरसी पाटी गेलो आमकां पाटी बापा सरसी वचूंक आसा आमकां कळटा सर्गाक दिश्ट लावन आसतना लोकां कडेन सांगलें वचा सगळ्या संवसाराक वचा सुवार्ता प्रगट करा आनी सुवार्ता प्रगट करा कित्याक ताका आमचेर पातळी आसा बघा भवानी भयणीनो ताणें ताका आमचेर पातळी आसल्याक तो सांगता हांव सदांच काल संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे समय आसा आनी दीस इज द गॅरंटी ही दीस द गॅरंटी तूं आमचे सांगात आसल्यार भिवचें नाका सलवण घेता चिंतचें नाका बघा तुजे सांगातपण तुका कृपेचें जातलें जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी समार्यांत आनी संवसाराच्या पोंता पर्यंत सुवार्ता म्हजी प्रगट करी कर मोगाळ भवानी भयणीनो समयाचे साक्षी हांवें कशें जागेत म्हज्या काळजांत म्हज्या जाग्यार शेजारा सांगी शांतीन आनी भरोसाचें जावचें आनी आमच्या करता म्हणजे थंय शांत समाधान आसा भरभरसो आसा आमकां निराशी करिना आनी भरभरसो आनीकल्याक दिवंक शकता दुसऱ्यान पवित्र आत्म्याच्या मजतीन आमी पातळचें त्या देखून जेजून सगळें आसा आनी जेवणाक हांव वेता खरें पूण हांव वेतना तुमकां हांव एक सोडिना तुमकां न्हीद जावन एकलो शिकोवणदार हांव धाडटा आनी तो आमचा पराक्लीत पवित्र आत्मो आमचे मदें आमकां निजान पवित्राय आपयता तिसऱ्या सस्तीक जिविताच्या उजवाडान जियोवचें तो भाग आमकां दिता जाल्यार आज आमचें घर शाश्वत घर तें सर्गीक घर देवा संगी जियोवचें घर देवा संगी जियोवचें म्हळ्यार ह्या संवसारांत माया मोगा शांत समाधानी भक्षण दिवंक आनी वचन जियेत आसतना धच सर आंगार सरच आमी बांदून सुरू करता जाल्यार सरकार तेंचे बरेपणान घेवन वतल्या जेजूक आपल्या सिसाचेर 12 जाणांचेर पातळी आसली शिकपी न्हय बुदवंत न्हय त्या देखून ताणें देवदूताक म्हळें आनी धर्म ताणें ताका इन्सल्ट केलें म्हणल्या बरें हांगा उलोवंक मेळ्ळा जाल्यार म्हाका त्या 12 शिसाचेर पातळी आसा 12 जण उपरांत इतले शर्मणे जाल्ले आनी भियेल्ले शर्मेल्ले आमच्यान साध्य म्हणले
धैर्यान मुखार गेले आख्या संवसाराक ती खबर दिली आनी म्हाका आनी तुमकां ती पावला तर जाल्यार आज हीच खबर आमी हेरांक दिवचे भुरग्यांनो ओडोडलें काम करचें नाका तुमी बरें तर तुमचें क्रिस्त शिक्षण शिका बरें सांबाळा आनी ते कोणी विचारला सारकें जाप दिया आमचे मदें जायतो लोक आज अन्य धर्माचो आसा तांकां क्रिस्त जायचे क्रिस्ताची मौल्या जायचे क्रिस्तांव धर्माक येजे म्हणल्यार हांव सांगना क्रिस्ताची वळख ताणें दिली जाल्यार म्हजे लागीं ती वळख आसत जाय वडिलांनी तुमच्या भुरग्यांक सारकें यादोतोर क्रिस्त शिक्षणाक धाडा आनी भुरगीं शिकल्यांत ती म्हणल्यार घरा तुमी विचारा आनी भुरग्यांक तुमी दिल्ली आसक्त घेतात तुमी बरें शिकतात तुमचे जिणेंत अभिरुची दवरतात तुमच्या शिकपा मुखार वतात तशेंच ह्या क्रिस्ती शिक्षणान अभिरुच दाखया आनी मुखार वचा समया आमकां सर्गी दायज भाव केला हें भाव जायचे तर जाल्यार आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत असल्या वाट्यान वचून मागया उबे रावया भवार्थांचो उत्सार्या सन्मानता देवाक बाबाक तुमच्या रस्त्याक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकट्या आसता क्रिस्ती शिक्षण प्रत्येक जावं भुरग्यांक दिवंक आयती जाल्ले शिक्षकांक दय करून फुडें सरात ह्या वेळी क्रिस्ती म्हणयारान क्रिस्ताच्या सवालाक तुमची जाप वयर हांव तयार जावन आसा म्हणलें जावन आसा मोगाळ भाव भयणीनो जेजू क्रिस्त एक बरो आनी खरो मेस्त्री ताणें लोकांक सर्गेची वाट दाखयली आनी ताच्या क्रुसा मरण आनी जिवन मुखार आपले मिसां संपयलें उपरांत तो सर्गाक चडून वेचे पयलें आपल्या दत्तांक आनी आदेश म्हळें वचा आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो स आज्ञा म्हणून तांकां शिकया दत्त आनी कश्टकर्णे मदीं आमी कितें देखलां आनी आयकलां तें बरगड करीत आसतना रावोवंक आमचे वरी जायना म्हूण समयांचो आदेश पाळ्ळो आज पवित्र स्नान घडलेल्या आमकां बाबार शिकोवंक आनी तो बरगड करूंक आपण लाभला आमच्या मदल्या थोड्याक सोम्यान ह्याच मिसांक नेमला ताणें सगळ्या मनान काळजा क्रिस्त शिक्षण घेवचें मिसांग बरो तांचेर आमी देवाचो आधार मागया क्रिस्ती शिक्षण प्रत्येक जावं भुरग्यांक दिवचे शिक्षकांक Manestin Sheila Meneges, Manestin Elvina Furtado, Manestin Marina Lewis, Sister Aida, Manestin Priscilla Lobo, Manestin Shweta Meneges, Manestin Vina Rodriguez, Manestin Priya Rego, Sister Anita De Souza, Manestin Prema Luis, Sister Shanti Pramila, Manestin Lina Fernandez, Sister Diana, Manestin Lina De Souza, Manestin Mariet Rodriguez. तशेंच पयल्या कुंभाराच्या भुरग्यांक दोतोर शिकोवचे सिस्टर आयडा आतां ह्या वापिसाच्या सवालाक ती जबाब दिता मोगाळ क्रिस्ती शिक्षण दिवच्या शिक्षकांनो भुरग्यांक क्रिस्ती शिक्षण घेवन तांकां जेजू क्रिस्ताची खरी पाटलो जावं तयार करच्या वर्त्या मिसावांत आयती जाल्ल्या शिक्षकांनो क्रिस्ती शिक्षण दिवचे मिसां मोगाळ आनी सगळेच्या मनोभावान हाती घेवन तुमी तयार आसात होय सगळी शिकवण शिकोवन आनी भुरग्यांच्या वाडटे वाडवळेक तुमची जिणी आदर्श करून तुमी तयार आसात तुमच्या जिणेंत मागणें करून देवाचें उतर वाचून नियाळून आनी संस्कारच्या संभ्रमांनी वांटो घेवन तुमचो भवार्थ आनी बरो वस्तूची वाड करून तुमी तयार आसात भारताच्या मठांनी बरोवसाचे वाटेर
म्हणल्यार ध्येयांना भुरग्या भारतांत घडतल बरोबरशान करचे विशीं ह्या वर्सा विशेष आनी सगळी शिकोवन दिवंक तुमी तयार आसात. आमच्या सम्यान वेळार तुमी म्हाका दिसून काडूंक ना, हांवें तुमकां दिसून काडल्या ते आपल्या मिसावान तुमकां दिसून काडलेलो सुमी तुमकां आपले भगवेन सत्तेन भरून देवा बापाचे गोड महिमे पासून वावरून तो तुमकां बळवून करून ख्रिस्ती शिक्षणाचे पाठ उद्भेद करून भारताची सता सारके रितीन शिकोवन तो तुमकां बौद्धत्वाच्या धड्यांनी करून आनी तुमची जिणी हेरांचे भारत जिणी प्रेरक करून अशें तुमी प्रारंभ करचे दिसा सुपर जावन क्रिस्तांच्या सम्या वरवीं भारताची प्रार्थना किर्गिज आसनात मेळ्ळ्या पवित्र वा क्रिस्ती शिक्षण ऑर्डर आरंभ करता या प्रतिनिधी मुखांतराची प्रार्थना सर्वेच्या बापाचेर दवरुया. बापा अख्ख्या पुरी सभेच्या मुखेल्यांनी आनी बॉक्सांच्या स्पिरिटान जियोंक तांच्या आदीन दिल्ल्या बावरत्यातय बावरताची साथ घेवन जियोंक आदार दी म्हूण मागता. जबाब बापा आमचे मागणे आयक. देशाच्या आदारतेदारांनी राजकारभारांनी स्वार्थाच्या मोलांनी प्रेरित जावन शांत समाधान नीती पासून वावरून आनी आपल्या लोकां पासून बरी योजना रुपी करून कृपा दी म्हूण मागता. पिडेस्तांनी प्रायवंतांनी कश्ट अडचणीक सांभोळल्यांनी पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन व्हरून धैर्यान आनी भगवंतान तांची कस असून आदार दी म्हूण मागता. आज क्रिस्ती शिक्षणाचे वर्स आमी सुरू करतना सर्व भुरग्यांनी उर्बे क्रिस्ती शिक्षण शिकोवंक आनी शिक्षकांच्या प्रेरणा त्या प्रमाणे बरवशान जिवंक तांकां तूं कृपेन भर म्हूण मागता. भुरग्यांनी क्रिस्त शिक्षण शिकोवंक सुटसुटीत जावन तांच्या आवय बापायनी तांकां उत्तेजन आनी प्रोत्साहन दिशेन तांची काळजा मना उजवाडाय म्हूण मागता. आज आमी संत कट्टे वाड्याचे फेस्त आचरण करच्या संदर्भात आमच्या वाड्याच्या सहकुटुंबाच्या सांद्या पासून मागता. प्रत्येक जावन प्रायस्तांक आनी पिडेस्तांक बरी भलायकी लाभय. युवा जाणांक आनी भुरग्यांक बऱ्याशा गुणांनी भर म्हूण मागता. आमी सर्वांनी क्रिस्ती शिक्षण आपणायतना सदांच देवाचें उतर वाचून ताच्या उतरा प्रकार चलून भावार्थान आनी बरोवशान भरली देव बिरांतीची कुटुंबां बांदूंक आमकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. आमचे वैयक्तीक गरजे पासून माग्या प्रत्येक जावन संत कट्टे वाड्याच्या सर्व सांद्यांच्या एरियांत बसत क्रिस्ती शिक्षण जोडच्या सर्व भुरग्यांनी बरें जाणवायन वाडोवन आनी तांच्या कुटुंबांक आनी अलंकार जावंक क्रिस्ती शिक्षण दिवच्या शिक्षकांनी सडीत भगवंतान ताणें बरोवंक आनी आमच्या वैयक्तीक गरजा पासून आमी मागया. ही आमची सगळी प्रार्थना तुजे मुखार विश्वासान दवरता त्या क्रिस्तांच्या सम्या मार्फत. Page number 229. Sweet
भाव बहिणींना म्हज्या तुमचे बलिदान सर्वपदी करा देवा बाबा माता दसरे नडमागाते जेव्हा स्वर्गाने सौंदर्याच्या रचनेला स्वराधिकार घेऊन आमचा संसार चलयता तुझं महिमेवन तू भोकळ मनसेच्या वावरात तयार केल्या उड्या सगळ्यांच्या समर्पणात आपलं सोडण्याचा भाव निरंतरी चालू दवरतला आमचं इतिहासाच्या घामाचा भाव आणि आम्हा सगळ्यांचे माताड्यांचे आणि जाणत्यांचे तरणाट्यांचे आणि भुरग्यांचे काम करून तांचे तांका नसलेल्यांचे साध्यांचे बी त्या थोडीच्या वावरा फायद्याचे जाऊन त्याने आता समर्पण कपडे ख्रिस्तांच्या सोन्यावरती सर्वे तुमचे सगळे असो आमची काळजा उभारूया सर्वेश्वरांच्या देवा धीर वाचूया सर्वेश्वरा भवी बाबा सर्वगतराणी शासनाच्या देव सरकारी आणि श्रद्ध जेतु ख्रिस्तांच्या सौम्यावरवी आम्ही तुका दिवस पाहतो तो कायदो नीतीच आणि आमच्या भाग्याच जीवन मरणात तो आपल्या सुसात निश्चित घडलो आणि त्याच्या डोळ्यामुखार आपल्या भगवे सरकार चढलो असे ताणे गेली आमका आपल्या देवपणाची भागीदार देव पातकाच्या समजूच्या नादा उल्हासा सगळो संसार आणि सर्गीचे सतत निरंतर गायता तुझे मुख
Waktu good bergantung
Page number 285. देवाचे मागणे तुझ्या बाबा तुझ्या पिता जेजू ख्रिस्ता आमच्या भावातही तुवें आमकां दिलो बोवाळ आनी पवित्रात्म्याद्वारे आमच्या काळजांत जळयलो सिजो देवो तुझ्या सगळेच्या रासाच्या येण्यात आमचो भाग्ययात्रे परत जागृत करो तुझी कृपा म्हाका तटकसतना सुवार्थेची पोषण करतली जावन उपान करो एक रवसर आनी एक नवी पृथ्वी आसा जावच्या मंडळीक भरवशात उंच्या कुळांनी सगळे सृश्टीते ते रूपांतर हाडो तेन्ना वायटाची सकत कुठली नास जातली तुजी महिमा सस्तांक जातली जिबलेवाची कृपा भरवशाची यात्रिका जावनाच्या आमचे थंय सर्वेच्या दिव्यातेशी अतिरेक नवो करो तेच कृपा सगळे पृथ्वी आमच्या सडवंताचो आनंद आनी समाधान पसारो सस्तांक आशिर्वादी जाल्ल्या आमच्या देवा तुका सदांकाळ महिमा आनी होगळा आसा श्रींच्या मोगाळ बापा तुझ्या पुता जेजू सरकार उबारो आमचे मनशां सैत तुझे तुझ्या महिमेत पाबयली
आणि ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां तुज्या दैवीक जिवितान वाडूंक दितात तर आमच्या काळजाच्या त्रेग आनी सगळ्यांचे क्रिस्तीची बी दिसान दीस चड आनी चड तुजे शिवरून वट क्रिस्तांच्या सुम्या भक्ती केल्ल्या आनी भाग घेतिल्ल्या विविध भुरग्यांक विविध इनामां दिवंक हांव विनंती करता. नांवां वाचलें बरीच भुरग्यांनी दायक विक्की मुखाऱ्यांचे. पयलें वर्ग फर्स्ट प्राइज वता एस्तर पिमेंता कापुंचे वाडो. मोरियाल कोंता जलो स्पर्धांत पयलें स्थान पयल्या वर्गांत एस्तर पिमेंता कापुंचे वाडो. दुसरें स्थान येता रिनोला डिसोजा कल्याणपूर येवाडो. रिनोला डिसोजा कल्याणपूर येवाडो. तिसरें स्थान एश्विन लोबो संतेकट्टी बीवाडो. दुसरे वर्ग प्रथम स्थान श्रेयस कर्नेलियो संतेकट्टी बीवाडो. श्रेयस कर्नेलियो संतेकट्टी बीवाडो. दुसरे स्थान आयरन लुईस कल्याणपूर येवाडो. तिसरे स्थान वायरन रोड्रिगस उप्पूर येवाडो. भाग घेतिल्ल्यांची नांवां ह्या परी आसात. तुमकां इनामां आसात तांकां मुखार येवचें आनी घेवचें. एल्विस लुईस, एल्ड्रिन लोबो, नायसिया पेरेरा, एलिशा लुईस, स्नेहल कर्नेलियो, अतिया मिनेजस, रोहित पिंटो, स्नेडन मिनेजस. ह्या स्पर्धेंत भाग घेवंक उत्तेजन दिल्ल्या आवय बापायचो उपकार बावडटा. भुरग्यांक इनामां मेळ्ळा, भाग घेतल्यांक मेळ्ळा. ह्या फुडें जे कितें तुमकां कार्यक्रमान हाडटा तातूंत तुमी भाग घेवंक आमी परत विनंती करता. एप्रील मे रजेच्या दिसांनी दिसपट्ट्या दिसा मिसाक हजर जाल्ल्या आनी गरिश्ठ दिसा मिसाक हजर जावन मिस्र जाल्ले देवा सभाक अल्तारींत कुमोग केल्ली अल्तार भुरगीं ह्या परी आसात. पयलें स्थान येता रॉबिन पिंटो. दुसरें स्थान येता एड्रॉन नजरे आनी तिसरें स्थान येता स्नेडन मिनेजस. मोगाचेनो आज म्हयन्याचो पयलो आयतार पूण विशेष कार्यक्रम आयच्या दिसा आशिल्ल्यान दोतोरचे बरो सुरू केला. आवय बापायचो जुबल्यो ह्या निमती ल्हान जाता म्हणल्या खातीर आमी त्या आराधनाक आज दवरूंक ना. त्या बसून पश्चाताप पावता. थोडी उतरां तुमचे मुखार. मोगाचेनो बापायचो जुबल्यो आनी आवयांचो जुबल्यो आयच्या दिसा आमी उदास करता. हांव चिंता बापायचो आनी आवयचो सेपरेट करच्या बद्दल सांगात करचो बरो. मार्चच्या 21 तारखेर बापायच्यो जुबल्यो म्हूण आसल्यो सांजेच्या रसा दिसा. पूण आमकां मस्त कामार आसले आमी सांगूंक जावना आचरण करूंक जावना. पूण आज आवयचो दीस म्हणटा आसतना बापाय आनी आवय सांगाता एकूटान हे वटेन दिवलें आमच्या जिवितांत. त्या देखून आज ह्या पिळगेचेंत बापायांचो आनी आवयांचो जुबल्यो करता आसतना भुरग्यांनो उडास दवरा. तुमचो मोग आनी मार्गदर्शन तुमकां दिवची ही आवय बापाय तुमकां बेसावा. दुसरें तुमी आवय बापाय न्हू तुमी आमची पोशका कशी तुजी माय बाप तशें तुमी हांगासर माय बाप जाल्ली तुमी जावन आतां पोशक जावन मोग दिवन आदार दिवन आमचे भुरग्यांचें जिवीत तुमी उजवाडायला. तुमचे स्लीपलेस नायट म्हळ्यार स्लीपलेस नायट्स म्हळ्यार तुमी निदानांतलो रात्र मस्त आसात. भुरग्यांक उडास करा. आवय बापायची कितली विनंती पळया. सकाळचे बेगी उठो राती निमाण न्हिदो आनी जायते वावर पेपराकर केला तर जाल्यार भुरग्यांच्या आमच्या आवय बापाय काडली ती मिनत. तांकां आमी आज खरेंच न्हीद जावन कनिश्ट आवय बापाय म्हणान हांव ती जल्म जाताना
देवाच्या त्या रस्त्याच्या कामांत सांगाता मेळोवन आमकां जमतेलो मातनी आमकां भवाडते मोग आनी वाडोवंक कितें गरज आसा शिक्षण हें पुरा आमच्या आवय बापायन दिलां तेवढा आसा कन्या वावार्थ शिकयला गरजेचें शिकप दिलां चड बरेंच विचून दिलां आपणाक ना तर जाल्यार आपणाच्या भुरग्यांक बरें जायचें पळया मम्मीन आनी डॅडीन तांच्या आशा कितें म्हळ्यार तांचे प्रार्थून बरें जायलें म्हणून तेंची धाक तर सर आवय बापायक आमी मान बागयता आनी आवय बापाय जावन जबाबदारी घेवन बऱ्यांतल्यान बरें कुटाक मान घडल्याक बोगीच सगळेक मोठो आदार दिल्ल्याक बरें मागता आसतना सर आवयानो बापायानो तुमच्या दिसाचे तुमकां उल्हास दय करून भैरवा संग्रमीत आशिर्वाद सगळे स्व तुमचे सोबे आसो जेजू देवा जगलो तू दासर्गात चढून गेलो आणि तुमकां सगळीचे दार उक्ते केले तर आयच्या दबाचे दिसा जेजूचो आनी आमचो बाप तुमचे भरपूर आशिर्वाद घालो आपल्या पुनर्जन्मपणा उपरांत जेजू आपल्या शिसांत दिश्टी पडलो तसो धरती करून दिश्टी पडलो तेन्ना ताका मानतात तसली जावं तुमी ताका मेळ्ळो जेजू बापाच्या उजव्या वैभवान बसला म्हण तुमी सत्मंता आपल्या बसवण्या प्रमाणे संसारा पर्यंत तुमचे सांगाता तो आसा म्हण तुमकां संतोष भोगो आनी सर्व पिता देवाचो आनी बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवान तुमचे सगळे सदां आसूं वचून या क्रिस्तूची शांती तुमकां धाडटा हालेलुया हालेलुया देवाची मोडका हालेलुया जेजूच्या मोपयर काळसा भुरग्यांक तुज्या तुजे आशिर्वाद बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नामे